राफेल व्यवहाराच्या विशयान बुरशे मोडण घेतला। ह्या विषयावेल्यान भाजपा फुडाऱ्यांसहित सुमार 100 भाजपा कार्यकर्त्यांनी शुक्रारा पणजेच्या काँग्रेस हाऊसाचेर मोर्चा व्हेलो तेन्ना हाचे दर्शन घडले। काँग्रेसीचे सुमार 15 कार्यकर्ते गांधीगिरी करत भाजपाच्या मोर्चाक येवकार दिवपा खातीर आपल्या कार्यालयाकडेन राविल्ले, पण भाजपाचे वावुरपी तांच्या आंगार धावून गेले। ताका लागून रस्त्यारच व्हडलो बोवाळ जालो। वट्ट 3 वरां चलिल्ल्या ह्या राजकीय युद्धाचेर नियंत्रण मेळोवपाक पुलिसांक नाका शेवट जालो। अध्यक्ष विनय तेंडुलकर आणि संघटन मंत्री सतीश धोणाच्या फुडारपणाखाला भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी दयानंद बांदोडकर मार्गावेल्यान कांपाला वटेनच्यान येत काँग्रेसी हाऊसा मेरेन मोर्चा हाडलो। महिला काँग्रेसीची मुखेली प्रतिमा कुतिनोच्या फुडारपणाखाला गांधीगिरी स्टायलीत काँग्रेस कार्यकर्ते तांकां येवकार दिवपाक उबे राविल्ले। बॅनर लावन आणि हातात बुके, आरती, सामोसा आणि पेड्यांची ताटां घेवन काँग्रेस हाऊसा मुखार रस्त्याचे दुसरे वटेन मोर्चा पावता म्हणसर मोर्चातले भाजपाचे कार्यकर्ते सामकेच खुबळ्ळे। रस्तो हुपून ते काँग्रेस हाऊसा सकयल राविल्ल्या काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांचेर धावून गेले। ह्या बोवाळातच तांचे सामोसा, फुलां तुरे आणि पेडे खंयचे खंय नाच जाले। पुलीस तांकां आडोवपाक आयले खरे, पण भाजपाचे कार्यकर्ते आसले चड आणि पुलीस थोडेच। त्या उपरांत काँग्रेस कार्यकर्ते फुडें सरले आणि उपरांत सुरू जाले केस्तांव दो कोफुसांव। भाजपा कार्यकर्ते आड्डत आले जाल्यार तांचो अध्यक्ष विनय तेंडुलकर तोंडार हांसो फुलयत हो देखाव पळयत उबो राविल्लो। गर्दे फाटल्यान भाजपाचो आदलो आमदार दामू नायक, मंत्री मिलिंद नायक आणि केशव प्रभू ओग्गी रावन हे सगळे पळयत आले। फुर्योज जाल्ल्या कार्यकर्त्यांक आवरपाचो यत्न संघटन मंत्री सतीश धोणान केलो, पण ताकाय कोणे तरी धुकलून कुशीक काडलो। सुभाष फळदेसायची अवतिकाय लेगीत तशीच जाली। सुमार 1 वरा उपरांत काँग्रेसीचे आदले फुडारी आणि सद्याक भाजपा सरकारात मंत्री आशिल्ले विश्वजीत राणे आणि माविन गुदिनो घडणूक थळार पावले। कांय वेळ तांकां आवरपाचो यत्न केलो आणि ते सटकले। ही खेटाखेटी चालू असताना महिला काँग्रेसीची मुखेली प्रतिमा आणि हेर काँग्रेस कार्यकर्ते तांचे लागीं वाद घालीत थंयच रावली। हे केस्तांव दो कोफुसांव चालू असताना राहुल गांधीची प्रतिमा भाजपा कार्यकर्त्यांनी गाडयेंतल्यान सकयल काडली, पण ताचे पयलीं प्रतिमेक घालिल्ले राहुलाचे मोहाळे एका काँग्रेस कार्यकर्त्यान काडले आणि मारली कूस। ताचे वेल्यान परत केस्तांव। मागीर आदलो भाजपा मंत्री दिलीप परुळेकरान प्रतिमेक उजो लायलो। सांची 6 वरां जायसर पुलिसांनी रस्तो मेकळो केलो आणि उपरांत महिला काँग्रेसीची मुखेली प्रतिमा कुतिनोन पत्रकार परिशद घेवन हे घडणुकेचो निषेध केलो। काँग्रेसाचे बायले प्रेस आशिल्ले, काँग्रेसाची एक बायल आरती घेवन आशिल्ली, दुसरी बायल बुके घेवन आशिल्ली, तिसरी बायल पेडे घेवन आशिल्ली, चौथी बायल सामोसा घेवन आशिल्ली। बॅनरा सकल आमी उबी रावले। हे विनय तेंडुलकर म्हाका उतरां येनात वेदर इज अ MP or illiterate MP. He is the man who took the tart of samosa आणि बायलाच्या तोंडार उडयल्ले आसा। Look at this, what the BJP guys have done. Look at this, what the BJP mahilas have done. Look at this, what they have done. Look at this, what they have done. So much so they pushed us, kicked us, we are bleeding. On this female, there was samosa stone on face. Her one ear is missing, her hair was pulled like this. आजेर काढले आणि रोमानाचेर एपय कटर बाटली मारली, एडगराचेर एपय फातर मारले, थोडे बेवडो आशिल्ले पिवन आयले रॅलीक आणि आमी पुलिसांक सांगता तेन्ना पुलीस आर सपोर्टिंग देम। दिस इज BJP कल्चर, दिस इज जोती, ही BJPची कुसलेली जोती, तांकां जोती ना सद्या, तांकां कळना ते घरा वचपाचे आसा। मात भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकराच्या मतान पयलो हल्लो केलो काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी। एक काँग्रेस पक्षाच्या 10-12 कार्यकर्त्यांनी आपले झेंडे घेऊन येऊन आमच्या महिलांचेर हल्लो केलो, हातीक केसांक धरून ओडले आणि कापता सुद्धा मारले। आमच्या खंयच्याच कार्यकर्त्यांनी कांयच करूं ना। पणजेच्यान आमचो खबराकार समीप नार्वेकार आणि व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख।